स्थानाधिक कला आणि संस्कृती तसेच खेळ मंत्री आणि लोकोत्सव काणकोणचे सर्वे सर्वा रमेश बाब तवडकार. रमेश बाब, 25वा लोकोत्सव सोंपला, किती भावना आसा ह्या वेळार? ज्या भावनेनं आम्ही गेली अनेक वर्सां म्हणजे आदर्श वर्सांची स्थापना जी झाली ती 95 मध्ये, तो 30 वर्सांचो कालखंड. आणि त्यानंतर संस्कृतीचे संवर्धन करपा खातीर म्हणजे जसं लोकोत्सव आणि ताका 25 वर्सां. आणि ही सगळे 25 वर्सां आज 25 रोपी महोत्सवी समारंभ सोंपता आसतना जो मध्यंतरी काळांत जो आसा आमी एक संकल्प आनी संदेश आमी घेवन वता, मेसेज घेवन वता की या सगळ्या संस्कृतीच्या किंवा अंत्योदय तत्वाचेर विकास करपाच्या माध्यमाचेर संस्कृती, एज्युकेशन, ताजे मध्ये आशिल्ली एखाद्या तरुणामध्ये आशिल्ली ताकद किंवा कलेमध्ये आशिल्ली ताकद ही एकठांय करून असं नाही गांव कसो स्वयंपूर्ण जावपाक शकता जावं येता हाचो एक विचार आमी करता. आणि तोच विचार फुडें व्हरता आसतना की संपूर्ण मनीस जे शिकलो तरुण नासतलो, आसा तो मनीस शेतकार आसतलो सामान्य आसतना तो कसो स्ट्रेंथन जावपाक येता, ताणें कितें प्रकारचे टॅलंट आसा हे वळपाक वयता. आणि तो एक फुडलो एक 10 वर्साचो टार्गेट दवरला. आणि ह्या लोकोत्सवातून तो एक मेसेज आमी दिवपाक सोदताले की तरुणांमध्ये येस हम भी कुछ नहीं, आमी कुछ कम नहीं, आमी हे करूंक शकता. एक आत्मविश्वास आसा न्ही तो संपादन करपाच्या दिशेने आज ज्या तरेचे देशभरांतल्यान म्हणजे जम्मू काश्मीर पासून कन्याकुमारी पर्यंतच्या सगळ्या राज्यांतून मागीर लागीं सगळ्या हजारेक डेलिगेट्स जे हांगा आयले आणि तांच्या प्रत्येकाचे एप्रिसिएट केली पळय आसा. आणि तातूंत एक बळ जी आनी ताकद जी आसा न्ही आमच्या कार्यकर्त्यांनी वाडली. आणि ते एक मिशन आमकां फुडें व्हरपाक जाय. कार्यकर्ता सक्षम हो एक विशय आमी घेवन वता की आमचे बरोबर आशिल्लो तरुण जो आसा आजूबाजूच्या आदर्श वर्सां बाकीच्या सगळ्या राजकीय सामाजीक क्षेत्रांत आशिल्लो ताका सक्षम करपाचें मिशन आसा. हे मिशन व्हरपाचो संदर्भात तो एक कॉन्फिडन्स ताकद जाय आसली पासून ती ह्या लोकोत्सवांतल्यान आमकां मेळ्ळी अशें हांव दिसता. आणि म्हाका स्वताक तरी मेळ्ळी, म्हणजे कार्यकर्त्यांक निश्चित मेळ्ळी. रमेश बाब, जशें तुमी म्हळें की भारतभरचे वेगवेगळे विविध लोक आता कितलीशीच वर्सां जाले लोकोत्सवाक येतात. एक गोंया बद्दलची जी इमेज आसा आमची ती बदलपाक खंय तरी लोकोत्सवान आदार केला. तोच विशय म्हजो आसा. बरोबर. तातूंत अनेक विशयां भितर तो आसा. जेन्ना भायर आमी वता गोंया संदर्भात तो जो एक विशय आसा म्हणजे बीच संस्कृती संदर्भातलो, कॅसिनो संदर्भातलो, मागीर ड्रग्स हे सगळे बाकी सगळे. आणि गोंय म्हळ्यार एक मजा करपाचें सेंटर. पूण आमी आज म्हज्या गांवांतल्यान पळयलें म्हणजे गांवांतल्या आजोबा आजी बाकी सगळ्यांतल्यान गांवांतले गांवपण मनीसपण आणि एकमेकांक मदत करपाची भावना आसा न्ही. खंयचोच मनीस उपाशी पडनाशिल्लो हो एक भाव आसून तर लोक जगताले आसा न्ही. आणि तातूंतल्यान शेतकाम आसतलें, तातूंत आमचे धालो फुगडे बाकी सगळे लोकवेद आसले, परंपरा आसले, हे सगळें जतन करत करत लोक आयिल्ले आसा. आणि ते म्हाकाय ते खंत जाताले खंय तरी सांगता काय न्ही ह्या गोंयाक कोण बदनाम करता. आणि तातूंत ते खोडून काडपा खातीर की देशभरांत लोकांक आफयता की तुमी विचार करता ते गोंय न्ही, आमकां हाजे फुडें वचून जे आसा न्ही सगळ्या गोंयकारांक जे आसा न्ही की अशा तरेचें गोंय दाखोवपाक जाय की ते गोंय न्ही सभ्य सुसमृद्ध सभ्य अशें गोंय आसा. त्या गोंयांतलो मनीस आसा न्ही तो आमकां वयर हाडपाक जाय. आणि म्हाका दिसता गोंयाची म्हणजे आमची एक स्वताची संस्कृताय आसा. जेवण म्हणया किंवा आमचे फोक म्हणया जे पावच नात म्हणजे देशभर मेरेन पावनात. रमेश बाब, हांव जाणा म्हणजे आता जरी लोकोत्सव सोंपलो आसलो तरी एक दिसाची सुद्धा उसत तुमकांय आसची ना आणि तुमच्या बरोबर आशिल्ल्या कार्यकर्त्यांकूय आसची ना. हे येदे व्हडले शिवधनुष्य पेलप आणि ते पेलता आसतना इतल्या सगळ्या लोकांक सांबाळप हे कितले कठीण आसता आणि कशे तरेन तुमी तांची एनर्जी कंटिन्युअस दवरताय. तातूंत कशें आसा एक गजाल लक्षांत की सादारणशी 25 वर्सांचो सगळें सांगतो. आणि तातूंतले कोण कार्यकर्त्या बरोबर किती ताकद आसा तो खंयची कामां आसा तो एक भाग तो कार्यकर्ता जालो. आणि म्हज्या बलराम शिक्षण संस्थेचे सकल्लो जालो पिवन धरून तो प्रिन्सिपल किंवा हेडमास्टर धरून जाता तो त्या विचाराक आमी ताचेर एक संस्कार घातलो आसा. आणि अशे अनेक ताकदवान कार्यकर्त्यांचे बळ आमचे आसा. त्यामुळे तो एखादी ताका जबाबदारी दिली आसत तरी जायत ती हांगा संस्थेच्या अध्यक्षान दिला, मिनिस्टरान दिला. तो फक्त ते नाते किंवा अशेंच न्ही ते पण तांकां म्हाजे मोख खबर आसा, टार्गेट खबर आसा. आणि त्यामुळे एक ती स्ट्रेंथ ताकद इतली वर्सांक मेळिल्ली आसा. आणि त्यामुळे आज आमच्या लाखो लोक हांगा जेवन वता. म्हणजे ताका कोणाक कांय जाणांक तुमी आमची स्टॉल जी आसता पळय सगळी जी गांवगिऱ्या वाठारांतले शुद्ध म्हणजे ऑर्गेनिक जेवण आणि खंयच्याच प्रकारचे
तेलाची मिसळी ना बरोबर. हे लोक खावपाक येता. हम्म. आज तर हांव 5 सुमार सळाची गेल्यार जायत हय. सगळे रिकाम करून ते बसलेले आसा. सारकें. मागीर ही परिस्थिती आसा बरोबर. आणि त्यामुळे लोकांक ते आवडटा. बरोबर. त्यामुळे आमी हाजेर लक्षाक येता आनी कितली ताकद मारपाक जाय फुडें, आनी कोणाक दावाक लावपाक जाय, आनी कितें बरें जावपाक जाय, बरोबर. हे दर वर्सा करीत आसा. करता सामकें. करता करता आज आमी पावले आसा. बरोबर. म्हणजे त्यामुळे खाण आसतलें, हम्म. आमी जी वखद आसा पळय हम्म, हम्म, हम्म. ती आज पयले आसतलें सुंदरपणे पॅकिंग केला, सामकें. म्हणजे बरी मांडावळ केला बरोबर. आणि बरे ते एडवर्टायज करता, सारकें. बरे आपल्या ते मार्केटिंग करता, बरोबर. हे लक्षांत येता. आणि बरोबर. तातूंतल्यान म्हाका की हाजे पयलीं सुद्दां हांव जर इतली वर्सांच्या हातूंतल्यान की 5 लाख सुद्दां घेणारो त्या वखद विकून वर्सभरात हय. तो मनीस हांवें पळयला. बरोबर. आणि त्यामुळे ताका जगपाचें एक साधन जें आसा हम्म. की ताका जी झाडां पाल्याची वखद काय ताका रोवची पडना. सामकें. सामकें. रानांत ती आसा, ती ताका नॉलेज तें पारंपरीक आसा. ह्या पारंपरीक नॉलेजीच्या आदाराचेर तो मनीस कसो जगूंक शकता. बरोबर. आणि हे करता आसतना आमी एक मोख आसा कितलें आदर्श ग्राम हे 365 दीस ओपन करपाक वयता. 3 दीस फेस्टिवल आसात, बरोबर. पण आमी दर शेनवार येतात हम्म, की हांगा रावपाची वेवस्था बाकी सगळी गजाली आमी करपाक वयता. बरोबर. तो एक मोख आसा ते हय. हातूंतल्यान केवळ रोजगार त्या जो काम करणं मेहनत करणं कार्यक्रम ताजी रोजी रोटीचे प्रश्न सुद्दां ह्या सगळ्या गजाली सुटपाक जाय बरोबर. असो हें आसा, हावेस आसा. आणि म्हणून हे शिवधनुष्य आसा न्ही की आमी अशें कार्यकर्त्या बळाचेर तें केलता. इनफॅक्ट हांव तेच विचारपाक आशिल्लें की खुबश्या राज्यांनी मध्य प्रदेश म्हणया केरळा आमी पळयतात की तांणी तांची संस्कृताय खंय तरी पर्यटना कडेन जोडल्या. म्हणजे टुरिझम म्हणटा आसतना फक्त अमुकूच न्ही जाल्यार पुराय बाबा आपलें राज्य कितें. सो खंय तरी होय यत्न करप गरजेचो आसा काय कितें की पर्यटनाकूच हांगा जोडचें, की पर्यटक जे येता तांणी हांगा येवचें, पळोवचें हें कितें आसा म्हणटा तें आनी वचचें. अशा तरेचो कितें यत्न बरोबर. जावं नाही येता नाही काय? म्हणून तो एक होल काणकोणचो विचार करता पाहिजे. काणकोणचे प्रत्येक मनीस सक्षम जावपाक विचार करता पाहिजे. त्या फाटल्यान एक खूब मोठो एक टार्गेट आसा. बरोबर. आणि टार्गेट आसा म्हणल्यार हांगा आशिल्ले डोंगर, हांगा आशिल्ले न्हंय, हांगा आशिल्ली संस्कृती, हांगा आशिल्लो मनीस, ह्याची सगळी एक जुळवाजुळव आमी करूं शकले की हांगा आशिल्लें शेतकाम आसूं, एग्रो बेज इंडस्ट्री जी आसा न्ही, हांगा दुधाच्या सेक्टरान काम करता. म्हणजे साद्यांतलो सादो मनीस जर धरलो आनी एक तालुको जंय सगळें मेळटलें. ज्या चालू तालुक्यात तो आसा. प्रत्येक मनशाक जगपा खातीर आसा सगळ्यो गजाली बरोबर. मेळटल्यो. ह्यो गजाली आमकां वचपाचें टार्गेट आसा आनी तें करणे कठीण काय ना. बरोबर. ताचे एक पूर्ण असो व्यापक विचार जर आमी केलो असो जर जायत न्ही की तातूंत हे सगळें फुडल्या एक 4-5 वर्सांक पुराय जावंक शकतलें हें म्हाका खात्री आसा. कारण आमी आज पर्तगाळी आमच्या जवळ स्टॅच्यू आयला, त्यामुळे म्हाका दिसता लाखो लोक येवपाक लागले काणकोण. आणि तो समज एक अर्दवर पयले एक वर पयले नंतर तसं न्ही ताजे फुडें कितें एक्झॅक्टली. असो जेन्ना शकता हेजे मोठे जर इतली इन्व्हेस्टमेंट जर मठान केल्लो आसा आणि आमची संस्कृती संदर्भांतले म्हणजे रामा संदर्भांतले म्हणजे अध्यात्म सुद्दां लोकांक हें आसा जाल्यार दुसरें ऑप्शन दिवपाक जाय आनी दुसरें ऑप्शन आमी उबी करता. बरोबर. सामकें रमेश बाब, देव बरें करूं. मुद्दम तुमी आमच्या कडेन हो संवाद साधलो आनी लोकोत्सवाच्या फुडाऱ्याच्या वाटचाली खातीरूय आमी तुमकां यश हांव येता. देव बरें करूं. तुमी पळयत रावात द वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Coin.